आज तुम्ही मंदिराचे भूमिपूजन केलं याबद्दल किती सांगता? सगळ्यांना नमस्कार. आज आमच्या समाज आज तुमचे विठ्ठल रखुमाई देवळाचे आज आम्ही भूमिपूजन केले असते. म्हणजे असे तुमचे सगळ्या तुमच्या समाजाचे लोक जे आहेत हांगासर येयल्या मना खातीर वचून पयली देव बरें करूं म्हणटा. जे आयज भूमिपूजन आयज आमी आयज देवळाचे विठ्ठल रखुमाई आयज सून ज्या देवळाचे आमी अशें आयज सून स्टार्ट जाल्ली आसा परंपरा ती आयज आमी सदांच विचार करताली ना म्हणल्यार 108 वर्सां जालीं जे आयज ह्या देवळान कोणी पळोवंक ना तेजे आयज म्हाजी बऱ्यान बरी तुमच्या घराडीची आमी कमिटी काडलेली आसा. त्या कमिटीन आयज बऱ्यान बरो सपोर्ट दिवन आयज ह्या देवळाचें आयज भूमिपूजन आयज स्टार्ट जाल्लें आसा. जे आयजसून ही कामां स्टार्ट जाल्ली आसा. आमी असो विचार केल्लो आसा जे म्हापशेकाराचे सगळ्या आमच्या समाजाचे आसा तांच्यांनी एक कडेन येवपाची खूब गरज आसा. कित्याक जेन्ना सगळ्यांचो हात आसता तेन्ना एक स्ट्रॉंग एक मूड जाता. ताका लागून सगळ्यांनी येवचें एके कडेन आनी ह्या देवळाक सगळ्यांनी हातभार लावचो. म्हाका अशी अपेक्षा कितें सगळे जाण येतले कित्याक 108 वर्सां जालीं अशें आमी एके कडेन खंयसर ना पयलीं ते 108 वर्सांनी आयज आमी एके कडेन येयल्ले आसा. तशेंच थोडे जाण अजून भायर आसा जे हेंच्यांनी सगळ्यांनी आमच्या कडेन येवचे संपर्क करचे कित्याक ह्या देवळाक सगळ्यांचो हात लागतलो. जेन्ना सगळ्यांचो हात लागतलो तेन्ना ते देव भव्य अशें जातलें. तेका लागून म्हाका सगळ्यांचो सपोर्ट जाय. जे आयज ह्या कमिटीचो प्रेजिडंट आसा तशेंच आयज बऱ्यान बरे तुमचे मेंबर्स काही घराडीचे यूथ अशे हाज्या वांगडा सगळे जाण मेंबर्स आसा आनी तेंच्यांनी बरें काम करतात ते आनी हेजे फुडें तेंच्यांनी बरें काम करचें. तेन्ना समाजाक लागून कितें करता जाल्यार मन सोडून सगळ्यांनी काम करचें आनी आपले जे पळय आसा जे रागवे रुचे आसता समाजान ते फाटीं दवरचे. ह्या कार्याक कोणी अडीअडचण हाडची ना. म्हाजे अशें सगळ्यांनी आसा अडीअडचण जर कसलें काम जाता जाल्यार कोणाचे पांय पडचे न्हय इतल्याच म्हाजी अपेक्षा आसा. सगळे कडेन सगळे जाणांनी येत एके कडेन जाल्यार हें आमी देवूळ बांदपाक फुडलो आमकां हेल्प लागचो ना. फकत तुमचो उतराचो आनी तुमचो सपोर्ट जावो की तुमी बरें आमी जें काम करता असं सगळ्यांनी बरेंच म्हणचें बरें करता असं वायट म्हणचें ताका लागून आमी कितें करता पळय तें बरें करपाक आयज फुडें सरलेलीं आसा. आयज हांगासर तुमकां दिसतलें सगळे जाण एक एक घरांतलो हांगासर येयल्लो आसा थंय आमी सांगपाक मातसो आमचें खूब हें फास्ट चल्लें आसा. आमी स्पिडीन काम करता जें आयज तुमकां दिसतलें. आमी जेन्ना आमी स्टार्ट करता म्हणून सांगतालीं ते आयज आमी हांगासर खुबशें काम आमचें पूर्ण केल्लें आसा. जे हांगासर झाड आसलेलीं ती झाडां आमी कट करून घेतलीं. ऑलरेडी हांगासर लेवल केल्लें आसा. अशेंच आमी सगळे पेपर डॉक्युमेंट्स रेडी करून आयज आमी हे लिगली हे आयज आमी देवूळ बांदतले. आमी कोणाचीच हांगासर अडीअडचण हाडची ना आनी आसची न्हू म्हणजे अशें दिसता. सगळ्यांनी असो बऱ्यान बरो साथ दिवचो आनी हें बरें आमी भव्य अशें देवूळ बांदून आमचें दाखोवया. सगळ्यांच्या आदाराचेरूच हांव फुडें सरलो आसा. तशेंच तुमी म्हज्या वांगडा सगळे जाण रावचे फुडल्या संघाक म्हाजो जो त्रास आसा. आयजच्यान काम स्टार्ट जालें. आयजच्यान काम स्टार्ट जालें. आयजचें काम स्टार्ट जालें म्हणजे आयज आमी भूमिपूजन केल्लें आसा. थोड्या दिसांनी आमी फावंडेशन स्टोन करतले. ताका लागून एक म्हाका दिसता 20-25 दीस अशें दवरतले कित्याक फावंडेशन स्टोन मारता तेन्ना ताका स्कलेशन करचें पडटा. स्कलेशन करपाक ताका टायम वयता. ताका लागून ह्या म्हयन्या भितर एप्रिलाक वचून तुमकां हांगासर फावंडेशन स्टोन बदललो दिसतलो आनी देवूळ स्टार्ट जातलें.